मतदारसंघ हो खूप इम्पॉर्टंट मतदारसंघ आसा आणि आमचे जे म्हाका निवडून हाडला लोकांची जबाबदारी म्हाजे कडेन आसा. आयज कितलीशीं कामां आमी करता, फुडें वयता, थोडी पेंडींग उरता. लोक खुबशे अपेक्षा दवरिता, जशें की खाजनाक लागून बांद मोडले, उदक येता आनी कितें येता, अशे खुबशे डिमांड्स आमी केल्ले आसा. आतां हे सगळे आमी डिमांड करून पासून हेचेर जो सरकारान न्याय मेळोवपाक जाय तो न्याय आजून पर्यंत आमकां मेळून दिवंक ना. लोकांक सादे पद्दतीन सांगपाक गेले जाल्यार लोकांक जी कामां आसा ते कामाची अपेक्षा लोक करता, पण ती जायना. कित्याक हो सरकार अपयशी ठरला, हो सरकार करप्ट जाल्लो आसा आणि ह्या सरकाराचे जे धोरण आसा ते फक्त इव्हेंट्स आणि जे इव्हेंट मॅनेजमेंट आसा तितूनच पडलेले आसा. आमी पळयलें की एक रेझोल्युशन विधानसभेन हांवें मांडलेलें ते म्हणजे सॉल्ट पेन्स रिवायव करपाक लागून आनी सॉल्ट पेन्स फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून. आणि त्या रेझोल्युशनान एक ठराव पास जालो. मुखेलमंत्र्यान आपणाचो एश्युरन्स दिलो की हे रेझोल्युशन आमी पास तुमकां एश्युरन्स दिता की सॉल्ट पेन्साक लागून आमचे कडेन जाता त्या पद्दतीन प्रयत्न करतले म्हणून. एक बरी गजाल आसली, पण ती बरी गजाल 95 लॅक्स अशें एक पॅकेज ग्रांट केली आणि ती पॅकेज ग्रांट करून बसून आयच्या दिसा म्हटल्यार आयची तारीख जी आसा तेन्ना फक्त थोड्याच मोजक्या जाणांक तेजी लाभ गावल्लो आसा. जो फायनान्शियल एसिस्टंट आसा तो गावल्लो आसा, पण बाकीच्यांक तो अजून पर्यंत गावना. ते अजून पर्यंत आमकां विचारीत आसा. म्हटल्यार सरकारान अशें करचें न्हू. जेन्ना आमचे जे फार्मर्स आसा, जे सॉल्ट फार्मर्स आसा, हे एक ट्रेडिशनल सॉल्ट कल्टिवेटर्स आसा, हेंकां प्रोत्साहन दिवपाची गरज ह्या सरकाराची आसा. जेन्ना तुमी एश्युरन्स दिल्लें आसा, बजेटूय ग्रांट केल्लें आसा, हेंकां टायमली ते दिवचें ही मागणी आमी करता. तशेंच हेंय सांगलेलें की तुमी सगळे जे बांद दुरुस्ती करपाचे आसा, जो तेंचो सिस्टम आसा तो सिस्टम मेंटेन करपाक WRDच्या थ्रू फायल पास करतले म्हणून ती फायल अजून पर्यंत जावना. हे एश्युरन्स तेंच्यांनी दिले बिफोर मन्सून सेशन. आतां मन्सुना पयलीं हे सगळे जातले म्हणून सांगलें, पण अजून पर्यंत तेंचें कांयच जावना. हांवूय फॉलोअप करतालो, पण फॉलोअप केले पळय कशें आसा आतां कशें आसा मरे घरांतल्यो खबरी मरे भायर घालप आसना. सो आतां ज्या तरेन हांवें तुमकां कितें सांगलें की घरान जेन्ना आमी वयतले तेन्ना हांव घरान उलयतलो कितें आसा ते प्रश्न आसा ते वयर सकयल कितें आसा तेय म्हणटले हांवूय म्हणटलो. तुमचो ब्लॉग सांतांद्रे ब्लॉग तुजे कडेन उलयला, कित्याक तेंच्यांनी फाटीं प्रेस कॉन्फरन्स घेवन खूब आरोप केल्ले मनोज परबाचेर. तुजे कडेन डिस्कस केला कितें? पळय थोडे म्हाका आमचे जे हे आसा ब्लॉकाचे आसा तेजे म्हाजे उलयल्ले आनी तेंच्यांनी प्रश्न म्हाजे कडेनूय मांडले. खुबशे तेंकां प्रश्न दितले जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कमिटी आसा तेंचे. सो तेंच्यांनी म्हाजे कडेन मांडलेले. सो हांवें म्हाका कितें खबर आसा तें हांवें सांगलें. तुमी एक तुम्ही आता हो एक तें सारको बरो प्रश्न केला. तुमचो अफवा घालता आनी कितें कितें घालता. हांव काँग्रेसीन वयतलो, हांव आनी खंय वयतलो, अशें तशें जाता अशें कांयच ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा वांगडा जे आमी स्थापीत केल्ली आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो फुडें व्हरपाक जाय गोंयकारा खातीर आनी गोंयच्या हिता खातीर. आमकां खबर आसा काँग्रेस कशी आसा, BJP कशी आसा, हें सगळें आमकां खबर आसा. सो हेजेर हांव आनीक प्रश्न तुमी ज्या तरेन सांगलेले आसा हांवें प्रत्येक जाणांक जाता तितले प्रमाणान म्हाजे प्रश्न तुमचे आन्सर केल्ले आसा. पण एकूच तुमकां सांगता की गोंय हें उरपाक जाय, गोंय राखपाक जाय जाल्यार आमी एकजूटपणान हें काम करचें पडटलें. आयज गोंयांत कितलेशे विशय आसा, हे विशय आमी हायलायट करूंक जाय. आयज 39A सारको जो ज्वलंत विशय आसा, हो ज्वलंत विशय गांवांनी व्हरपाचो प्रयास आनी जो लोकांक मेळपाचो आनी लोकांक घेवन आमी हे जे नाका जाल्ले जेंच्यांनी एमेंडमेंट हाडल्या, कायदे हाडलेले आसा, हे भायर मारपाचो प्रयत्न जो आसा आमी करता. तुज्या मनशांनी तुका हायलायट केला. फुडल्याचे इलेक्शन येता त्या इलेक्शनाक तू RJP पक्षांतल्यान इलेक्शन लढयतलो काय दुसऱ्या? हय डेफिनेटली RJP पक्ष हो आमचो पक्ष आसा. आमी सगळे एकजूट रावन RJP पक्षाचे एकटे रावन आमी काम करतले आनी फुडें 2027चे इलेक्शन लढतले. पळय हांवें आतां तुमकां आन्सर दिलो अध्यक्ष पदाचे. ते कितें आसा ते इलेक्शनाचे हेजेर जावंक शकता. हांव तेजेर सांगपाक शकना. Viresh, it's not a prank, no? It's not a prank, no? Thank you. Viresh, it's not a prank, no? फाल्यां prank म्हणून
गिरीश. इंटरनल सेपरेट दवर इंटरनल डेमोक्रेसी सेपरेट दवर पार्टी उडोवपाक सेपरेट दवर मडगांव मिटींग जाली तितून ते मडगांव मिटींगेन आसलो तूं पळय हांव तुमकां एकूच सांगता जें कितें हें आसा तें पार्टी ऑफिसान वचून आनी पार्टी कडेन मेळोन आमी उलयतले तुमकां तेजे वयर तुमकां हें आसा तें आफ्टर सेकंड ब्रिफींग जी आसा ती तुमकां दितलो एक पोस्ट घातला तुवें 39A सायड इफेक्ट म्हणून तो 39A सायड इफेक्ट कितें पळय 39 सायड इफेक्ट तुम्ही पळयता आयज गोंयांत 39 सायड इफेक्ट तुम्ही पळयता आयज गोंयांत कितें कितें पद्दतीन न्ही कामां चालू आसा तुमच्या पार्टीक लागला side effect? एक लागला गोंय कामार जाता हो सायड इफेक्ट मग तुझ्या पार्टीक लागला सायड इफेक्ट 39 डेचो आतां पळय तें हांव सांगपाक शकना तुझ्या पार्टीक NDZ जुलियस आल्मेडा बाबा तुमचो तो हिंदूच्या अगेन्स्ट रिलीजन एक सेंटिमेंट हट करता म्हणून तुमच्याच पक्षान एक हे केला आणि सीएमने स्टेटमेंट केलं ते सीएमने स्टेटमेंट केलं तेजेर तुजें कितें म्हणटा पळय सीएमाचो कितें स्टेटमेंट आसा हो सीएमाक खबर आसतलो आनी तुमी पळयता आसतले सद्याक कोण कोण गोंयांत हाडटा कोण कितें स्टेटमेंटां दिवपाक हाडटा ते स्टेटमेंट दिता गोंयांत मागीर जो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाता जो आमचो पीस जो आसा तो पीस पिड्यार जाता सो अशे खुबशे प्रयत्न हे करूंक सोदता अशें तरी म्हाका दिसता गिरीश, all is good between you and जुलियसान पोस्ट घातलो सो तेजेर तुजें कितें म्हणटा फेड अप ऑफ जय श्रीराम पळय कशें आसा आतां खूब जाण खूब कितें कितें म्हणटा हांव तेजेर तुमकां रिएक्शन दिवंक शकना कित्याक तुजो प्रत्येक जाणाचें कितें आपणाचें personal हेजेर तुजो follower गिरीश, all is good between you and Manoj now. पळय हांव एक सांगता कॉम्युनल हेट्रेड कोण करता म्हणटा पळय हे जे आसा ते पार्टीचे हितून बसना आनी पार्टीचे आमच्या जो कॉन्स्टिट्यूशन आसा तितूनय बसना आतां फॉर एक्झाम्पल तुमी आतां एक प्रश्न करता आतां पार्टीचे मेंबरूच ना कारण तेजेर आमकां प्रश्न आतां कित्याक गिरीश, all is good between you and Manoj now. थँक्यू सगळे ना, सांग तरी. सगळे गुड आसा तुझे काळजां नांव म्हटलं सगळे बरें आसा म्हटलें मरे तुमकां थँक्यू डेमोक्रेसी आसा तितून आमच्या पक्षाचे बद्दल हे चालूच आसले आतां इंटरनल डेमोक्रेसी हितून खूब तुमचे कडेन तुमी आयज प्रश्नूच करपाक येयले आसूंक शकता म्हाका कित्याक खुबशे ह्या दिसांनी बोवाळूय चालू जालो पण हांव एक तुमकां सांगपाक सोदता कित्याक आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स स्पेसिफिकली हांवें घेतलेली ती लेजिस्लेटीव वर्क आनी लेजिस्लेटीव ड्युटी जी आसा ही म्हाजी जबाबदारी आसा म्हाका जेन्ना इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव केलो तेन्ना म्हाजेर जितले जे काम आसा हें हांवें विधानसभेन म्हाजे कडेन जाता त्या पद्दतीन आनी आमच्या लोकांनी जावं गोंयकारांनी म्हाका जितले पद्दतीन जें सांगलें ती कामां हांवें लेजिस्लेटीव ड्युटी म्हणून हांवें निभवल्ली आसा गेल्या ती 4 वर्सां खुबशे वयर सकयल जाला आसतले पण म्हाजे कडेन जाता आनी आमच्या प्रत्येक गोंयकारांचो जो विशय म्हाजे कडेन जे येयले ते विशय हांवें ह्या विधानसभेन एक सत्याच्या मार्गान म्हटल्यार सत्य जे धरून जे लोकांनी म्हाका सांगले की हो अधिकार आमकां मेळपाक जाय तो अधिकार हांवें थंय मांडलो आनी जेन्ना आयज खुबशे वयर सकयल कितें येता इंटरनल डेमोक्रेसीच्या बद्दलूय प्रश्न येता तेन्ना हांव एकूच तुमकां सांगपाक सोदतां की म्हाका हांव हांगा येयल्लो आसा कालूच हांव पावला मागीर म्हाका वचोन आमचे जे पार्टी ऑफिस आसा त्या पार्टी ऑफिसान हांव वचोन म्हाजे जितले कितें प्रश्न आसा जावं तेंचे कितें प्रश्न आसा हे मांडटलो तेंचे कडेन विचार करतलो तांकां कितें दिसता तेंय तेंच्यांनी सांगचें कित्याक आमकां जाय की बरे भशेन बरे पद्दतीन हें सगळें जाल्लें आनी बरे पद्दतीन लोकां फुड्यानूय आमी आसलेले म्हाका ती कांयच हें ना की ती सोशल मिडियाचेर जावं जो आमच्या मिडियाचेर माध्यमांतून जे इंटरनल डेमोक्रेसीचे कितेंय आसूं तें आमी मांडचें म्हणून हांव तुमचे कडेन हें करता रिक्वेस्ट करता की ज्या पद्दतीन हें सद्याक चल्लां आनी कितें चलपाक जाय आनी कितें फुडें वचपाक जाय इट इज इंटरनल डेमोक्रेसी मॅटर आनी ते मॅटर जे आसा ते आमच्या पार्टी ऑफिसान जेन्ना हांव विजीट करतलो कित्याक आजून पर्यंत हांव पार्टी ऑफिस बेरर्स जावं पार्टीचे जे कोण ऑफिस आसा तितून हांव आजून पर्यंत पावना सो त्या टायमार वचोन हांव तेंचे कडेन कितें आसा तें तेंच्या बाबतीनूय आयकोन घेतलो आनी तेन्ना तुमकां कितें आसा ती सारकी जाप दितली गिरीश बाब तुझे ह्या बोवाळान प्रेसिडेंट पळय कशें आसा हांव तुमकां बेजबाबदारपणान ते कमेंट आनी स्टेटमेंट दिवपाक शकना कित्याक म्हाजो जो कॉन्स्टिट्युशनान आसा त्या पद्दतीन हांव जो ऑफिसान वचोन जे कितें आसा तें मांडटलो म्हाजे प्रश्न आसा तो तेंचे प्रश्न आसा बाकीच्यांचे कोणाचे प्रश्न आसा आमच्या आमची जी पॉलिटिकल पार्टी आसा रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पार्टीचे तेही प्रश्न कितें आसा नाल्यार तेंच्यांनीय मांडचे आनी हे इट इज अ ओपन फोरम इट इज अ तुमकां कितें आसा तें तुमकां मागीर हांव तुमकांय ब्रीफ करता तुमकां कितें सांगपाचें आसा तेंय हांव रेशमात खुबशे एलिगेशनां जाल्या तुजेर
पळय कशें आसा एलिगेशन्स ही खुबशीं जाता वयता फाटीं येता फुडें वयता खुबशे ते चालूच आसता पण हांव तुमकां तेजेर कमेंट करपाक शकना आतां कित्याक लागून म्हाकाय पार्टी ऑफिसान वचोन कित्याक तें सारकें आशिना जेन्ना हांव पार्टी ऑफिसान वचनासतना तुमकां एक स्टेटमेंट दिलो तशें जावपाक शकना कितेंय आसा आमचें कितें म्हाजें कितें आसा तेंचेय पार्टी ऑफिसांचे ऑफिस बेररांचें कितें आसा ते क्लॅरिफिकेशन कितें आसा हेज पर द कॉन्स्टिट्यूशन हेज पर वॉट एवर तेंच्यांनी कितें मागलेलें आसा त्या पद्दतीन हांव उलयतलो मडगाव मीटिंग घेऊन तुम्ही डिसाईड केले की पार्टीतून टेक ओव्हर करू शकता म्हणून त्या खातीर तुमले म्हणतात पळय कशें आसा पार्टी कोण टेक ओवर करूंक शकना कित्याक इट इज अ डेमोक्रेसी आनी जेन्ना पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर ECI तेका क्लॉजीस आसता तेका कायदे आसता आयज कोणी पार्टी टेक ओवर करतलो पार्टी टेक ओवर करची ना हें सांगपाक शकना कित्याक तेका पार्टी कोण प्रेसिडेंट जाता ऑफिस बेरर कोण जाता नाल्यार इलेक्शन जावन ते जावचे आनी हांव तुमचे कडेन मागता बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टींचेय तुमी विचारचें की तेंचे कोणाचें इलेक्शन जालां काय ते नॉमिनेटेड आसा ते सिलेक्टेड आसा वॉट एवर ते तुमी विचारचें पळय कशें आसा तेकाच लागून हांव कितें म्हणटा की इंटरनल जे आमचे डेमोक्रेसी आसा तेज्या बाबतींत हांव वचोन आमच्या पार्टी ऑफिसान वचोन जे प्रश्न आसा ते प्रश्न घेतलो आयकतलो तेंचेय कितें आसा तेंय आयकतलो आनी तेज्या बाबतींत मागीर पळय मनोज परब आमचो लिडर आमचो जो स्टार्टिंगच्यान आमचें जें काम आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स जावं रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हें काम आमी वांगडा मेळोन केल्लें आसा आनी म्हाका दूख खूब जाता तशेंच तोवूय म्हाज्या काळजान आसा आमचें जें काम आसा तें गोंय राखपाक लागून जातलें आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून जातलें अशें कांय ना वयर सकयल खूब कितें कितें जातलें पण हांव तें तुमकां बेश्टोच तुमकां सांगपाक सोदिना आनी बेश्टेच तुमकां ते गांवार पडपा सारकें हांव करूंक सोदिना कित्याक बेश्टेच ते गांवार पडटा आनी मागीर तुमकां जाय तशें तुमी स्टेटमेंट मिडियाचेर घालतले तू इतले दीस खंय आशिल्लो पळय, इतले दीस त्या दोन वा तीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेणी तुका आपयलो तेणी नोटीस धाडले तुवें एकूय रिप्लाय करुना तेणी रातचो देखून तुका येता म्हटलो टायम सांबाळ तुवें आजुनूय काय रिस्पॉन्ड करूं आयज तू प्रेस कॉन्फरन्स घेता तुवें तुजी सगळी हेजी असेंब्लीचें कितें चवलें तूं हें जो मुद्द्याचेरूय कांय सांगना सो इतले दीस तूं खंय आशिल्लो पळय हांवें तुमकां पयलूच स्टार्टिंगूच क्लियर केलें तुवें मातशें आयकूंक आयकून दिसता मेडिकल रिजन जेन्ना 39A प्रोटेस्ट जालो म्हाजो हेल्थ ग्रावंड्स मातसो वीक जालो आनी खुबसो म्हाका प्रॉब्लेम जालो त्या टायमारच्यान म्हाका मेडिकलाक लागून खुबसो इश्यू जाता तेका लागून हांव मातसो आउट स्टेशन आसलो आनी हें तुमकां पयलीं स्टार्टिंगूच सांगलें सो अशें न्हू की बाबा आनी हांवें तांकां इन्फॉर्मूय केल्लें की हांव आसचिना म्हणून तेंय तांकां इन्फॉर्म केल्लें तेंच्यानी म्हाका जेन्ना CEC बॉडीचे जावं बाकीचे म्हाका प्रश्न येयले तेन्ना हांवें तांकां इन्फॉर्म केल्लें विरेश मनोजा मदीं आनी विरेशा मदीं उजो पेटलो खंय पळय तुमकां हांव हे प्रश्न हांव सांगपाक शकना ते कितें आसा ते ऑफिसान वयता ऑफिसान कितें आसा ते आयकता आनी त्या पद्दतीन तुमकां मागीर परत प्रेस ब्रिफींग दिता आता तुवें सांगलें न्हू तो काळजान आसा आपल्याचो लिडर म्हणून तुका खबर आसा ताणें रिजायन केलें ते हय डेफिनेटली आतां तुका कितें दिसता ताणें शिता फुडें मीठ खाल्लें पळय आतां हांव तुमकां कांय सांगपाक शकना प्लीज कित्याक हांव तेजेर कमेंट करपाक शकना कित्याक जेन्ना हांव ऑफिसान वयतकूच म्हाका तेजेर सारके कमेंट्स हांव दिवपाक शकतलो नाल्यार तुमकां बेश्टेच हांव वयल्या वयर कमेंट दिवपाक शकची ना ओके ते तुमकां मिनिट ऑफ द मीटिंग मागलेले खंय आनी ते दिवना म्हणून तूं ऑफिसान वचनासलो म्हणून पळय कशें आसा आमी मातशें कितें आसा कितें ना हें सगळे तरेचे जे प्रश्न आसा हे हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो तेन्ना पूण हें खरें कारण म्हाका तेंच्यांनी मेळटले सांगलां. मागीर तेजे नंतर तांकां कितें आसा कित्याक पळय कशें आसा ते खंय आउट करप हें म्हाजें हितूंत ना कित्याक म्हाका कितें येयलें कितें ना अशें खूब कितें कितें जालें पूण तें हांवें केन्नाच आउट करूंक ना आनी केन्नाच तुमकां मिडियाक सोशल मिडियाचेर हें केन्नाच घालूंक ना सो म्हाजें एकूच हें आसा की हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो आमच्या पार्टी ऑफिसान वयतलो तेन्ना पार्टी ऑफिसान हांव तेज्या बाबतींत उलयतलो कितें आसा प्रश्न ते जाणून घेतलो बाकीच्यांक कोणाकूय पार्टी ऑफिसान हें करपाचें आसा पूण आनी एक सांग म्हाका आतां तूं इतलें उलयता जाल्यार फेसबूक पोस्टार पोस्ट घातले ते तेंची नांवां घेतली तेंची नांवां घेतली हे ते एंटी पार्टी एक्टिविटीज वो आनी कितें कुफुजांव करता पळय तें सो हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन ऑल दोज थिंग्स पळय कितें आसा हेजो कितें आसा तो फूल कॉन्स्टिट्युशनान आसा आयज कोणान कितें एलिगेशन घातलें कितें ना तेजेर हांव कांय उलोवंक शकना अरे पूण हें सारकें पार्टी सत्य खोटी ह्यो हें कितें आसा हें क्लियरिफाय जें करपाक जाय वॉट एवर क्लियरिफाय करपाक जाय तें पार्टी ऑफिसान पूण जेन्ना इट इज आसा ओपन पब्लीक न्हू सर हांव पार्टीचें ना पण कशें आसा आमच्या जो पार्टी कॉन्स्टिट्युशनान कितें आसा ह्या विरेश, अनेक प्रश्न कॉन्स्टिट्युशनान येता. तेजेर हांव कमेंट करपाक विरेश, शकना. अनेक
तुम्ही अनेक प्रश्न त्यांच्या- येतात. जुलियस आल्मेदा तुमचो पंच वांगडी तेका काढलो आणि तुम्ही त्यांचे वांगडा दिसले म्हणून तुम्ही अँटी पार्टी ऍक्टिव्हिटी केली असो आरोप आशिल्लो. जाल्यार आता तुम्ही जुलियस आल्मेदा वांगडा आसा काय तुमच्या पार्टी वांगडा आसा? पळय हांव सदांच म्हाज्या पार्टी वांगडा आसा आनी सदांच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही जेन्ना स्थापीत केली तेच्या फुडें व्हरपाक लागून आमचो सगल्यांचो एकटे रावन आमी काम केल्लें आसा आनी हें फुडें काम चलचें हेंय म्हाका दिसता. आतां जो प्रश्न तुवें केला त्या प्रश्नाकूय हांव जाप दिता. कारण कितें आसा कित्याक जेन्ना आमच्या मतदारसंघात म्हाका निवडून दिता अंडर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आमी ओथ घेतलेलो आसा ह्या विधानसभेत. जेन्ना विधानसभेन हांव येयलो तेन्ना ओथ घेतला. आयज कोणूय नागरीक जेन्ना आमकां कितेंय कामाक लागून कितेंय तेंचे व्हॉलंटरिली कामाक लागून येता तेन्ना आमी तेंची जाप जी आसा ती जावं तांकां कितें हेल्प करपाक जाय सपोर्ट करपाक जाय ते आमी करपाक जाय. ही आमच्यांनी ओथ घेतली आसा. रायट टू इक्वेलिटी हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा. रायट टू आनी अनटचेबिलिटी जावं एबोल्युशन ऑफ अनटचेबिलिटी हें ऑलरेडी केल्लें म्हणजे अनटचेबिलिटी असो कांय प्रयास ना. सो हें हांव तुमकां क्लियर सांगता की जेन्ना जेन्ना कोणीय समज अशें हेल्पाक येता आयज कितलेशे जाण गोंयकार आमचे कडेन येता सपोर्टाक जावं हेल्पाक येता तेन्ना आमी जे तांकां हेल्प करपाक. ओके, इतली तुवें सीईसीची मिटींग अटेंड केली ना, इतली तुवें सीईसीची मिटींग अटेंड केली ना आनी आतां सांगतो आपूण ऑफिसान वयतलो म्हणून, जाल्यार तूं ऑफिसान केन्ना वयतलो, कितें आसा पळय हांव एकूच सांगता. जेन्ना हांव निवडून आयलो येवच्या पयलू पासून खंयच्योय मिटिंग्यो ज्यो आसा ह्यो मिटिंग्यो हांवें सगल्यो अटेंड केल्ल्यो आसा. तशेंच तेच्या पयलू आमच्या एज अ लेजिस्लेटर जो म्हाजो प्रायमरी फोकस जो आसा तो लेजिस्लेटर म्हणून आसा. तुमी मुद्दम हिस्ट्री काडून पळया. विरेश बोरकर खंयच्याय कमिटीच्यो ह्यो जितल्यो कमिटी आसा ह्या कमिटींक एबसंट कितले फावटी आसा काय तो मुद्दम हिस्ट्री काडा. मुद्दम तुमी पळया कोण आमदार थोडे जाण येयत ना ते आसत ना पण हांव त्या प्रत्येक जे हेका मिटिंगी ज्यो आसता बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटिंग अ पॉलिटिकल पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांव त्या प्रत्येक मिटिंगेक वयता. तशेंच विधानसभेन तुमी पळया खंयचें विधानसभा सेशन हांवें खंय सोडून गेल्लो आसा जावं कितें गेल्लो आसा हें तुमी पळया. माझी ड्युटी जी कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती कॉन्स्टिट्युन्सीची ड्युटी हांवें त्याच पद्दतीन निभयल्ली आसा. जितली कामां आसा कॉन्स्टिट्युन्सीन ती हांवें कामां केल्लीं आसा आनी फुडें कामां आसा तीय करता. तशेंच जेन्ना जेन्ना म्हाका पार्टीचे रिप्रेझेंटेशन आसा त्या टायमार हांवें गेलो वॉट एवर कितें ना तें क्लियरिफिकेशन सगळें हांवें दिल्लें आसा. सो हें कितें आसा तें हांव पार्टी ऑफिसान वयतलो आनी तें मागीर क्लियरिफिकेशन. विरेश एक सांग म्हाका तूं इतलें उलयता तुवें कमिटीचे मिटींग अटेंड केल्या असेंब्लीन केल्या तुका खबर आहा तुज्या जो फॉर्मर प्रेसिडेंट आहा ताणें सांगलेलें ही हॅज स्पोकन अबाउट युअर परफॉर्मन्स इशू इन असेंब्ली. तुज्या परफॉर्मन्स लेवल देवाला विजयाक प्रेस केलो आनी तूं मिटिंगेक अटेंड केला तूं असेंब्ली अटेंड केला म्हणून उलयता. सो हाव डू रिएक्ट ऑन दीस? पळय हांव एक सांगता की म्हाजें परफॉर्मन्स कितें आसा कितें ना हें सगळें गोंयकारांक खबर आसा. आनी तुज्या आमदार तुज्या प्रेसिडेंटाक खबर ना आनी ना हांव सांगता गोंयकारांक खबर आसा. गोंयकारांक दिसता फाल्यां हांव सांगेंद्री मतदारसंघान इलेक्ट जावन येयल्लो आसा. लोकांक खबर आसा गोंयच्या लोकांक कितें आसा तें खबर आसा. समज दॅट इज अप टू द पीपल हांव सांगपाक शकना. फाल्यां कोणूय कितें सांगता हांव तेजेर रिएक्ट करूंक शकना. ओन्ली पब्लीक आतां तुवें सांगलें काळजातलो मनशान रिएक्ट केला न्ही. काळजातल्या मनशान रिएक्ट केला न्ही. हांव एक सांगता काळजातल्या मनशाचें मरे वायट विरेश एक सांगता आनी वायट समज हांव उलयलो नाल्यार इतले दीस खूब कितें कितें जाल्लें हांवें केन्नाच तेजेर रिएक्शन दिवंक ना तुमकां खबर आसतलें. आनी हे जे डेमोक्रेटीक वेन आसा म्हटल्यार जो इंटरनल डेमोक्रेसीन कितें लागता त्या पद्दतीन आमी पार्टी ऑफिसान सो तुमचे कितले एलिगेशन केला सगळ्या फुटी पळय हांव पळय कितें केलां कितें ना तें आतां पळय हांगा कितें उलयता तें लागना बट जे पार्टी केल्या पार्टीचे कमिटी मेंबरान केला सीईसीन केला एक्स तुमचे प्रेसिडेंट तुमच्या ब्लॉकाचेर केला. सो सगळे एलिगेशन फेक ऑर ट्रू. पळय तें जें कितें आसा पळय तें पार्टी ऑफिसान वयतकूच कळटलें. केन्ना? म्हाका कितें येयला तेजेर हांव केन्ना वयता? ते पॉयंट मांडले म्हणटकूच म्हाका कळटलें की सगळे बाबा क्वेश्चनाचे आन्सर तुज्या ऑफिसान वयता. पब्लीक डॉमिनान तुमचें नाव घेवन सांगता की बाबा तुम्ही खंयची मिटींग अटेंड करिना. काही मडगांव मिटींग जाली थंय एंटी पार्टी एक्टिविटीज जाली तुम्ही Chaired by you. ओव्हर करपाक ट्राय केले. हे सगळें पब्लीक डॉमिनान आसा आनी तेंच्यांनी उलयला प्रेसान उलयला. जेन्ना प्रेसान उलयला जाल्यार हे फोटींग काय खरें? पळय हें तुमकां सांगता कित्याक पळय पार्टी कॉन्स्टिट्युशन जें आसा पळय कॉन्स्टिट्युशन म्हटल्यार तो बायबल ती गीता परत तो पुराण हें आमी पळयता.
फाल्यां कोण खंय कितें उलयता कितें ना हें तेंचेर आसा तें फुडलें हें आसा पण हें जितलें आसा पळय तें पार्टीचें जेन्ना ऑफीस आसा ऑफिसान वयतलो ते पार्टीचे ऑफीस बेरर आसा तेंचे कडेन अपॉइंटमेंट घेता तेंकाय विचारता आनी बाकीचे कोण आसा तेंकाय विचारता हांव तुमकां टायम आनी डेट हांव जेन्ना वयतलो आनी मागीर तेंकां ही गोष्ट सांगता मनोजा कडेन तुज्या फोनार उलोवप जाला हांव लास्ट केन्ना उलोवप जाल्लें म्हणून पळय हें सगळें जें आसा पळय प्रश्न आसा पळय हांव थंय गेल्या शिवाय तुमकां बेश्टो ना, answer तितलेंच दिवंक सांगता. शकना. मनोजा कडेन last केन्ना ते उलोवप? comment हांव करपाक शकना ते लास्ट सर. 3 महिने पार्टी बंद करपाच्या वेळार कितें विचार बदलता पळय हेकाच लागून तुम्ही असेंब्लीन पार्टिसिपेट हेकाच लागून हांव तुमकां एकूच सांगता की तुम्ही आता म्हाका प्रश्न करतले हांव परत तेच सांगतलो विरेश, सो म्हाका एकूच जाय की अरे, आमचे जेन्ना विरेश, office bearers आसा थंय ना, जाल्यार हांव मीटिंग तू म्हाका- मनोजाक परत पार्टी प्रेसिडेंटशिप घे म्हणून रिक्वेस्ट करतलो पळय सांगतलो. पळय पळय हांव एकटो सांगपाक कोण न्हू कित्याक सगळे जे पार्टी ऑफीस बेरर्स आसा कॉन्स्टिट्युशनान सगळे कमिटीज आसा जो बाकीचे फाउंडर मेंबर आसा अशे खूब तरेचे कॉन्स्टिट्युशन बरयल्ले आसा हे सगळे जे आसा तुजें कितें दिसता? आमी ऑफिसान वयतूच कळटलें तुजें ओपिनियन कितें पळय पर्सनल माझे ओपिनियन इतलेंच आसा की कितें जाता तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय आनी डेमोक्रेटीक वेन हे फुडें चलपाक ना, जाय मागीर तू तेका रिक्वेस्ट करतलो परतो येवचो म्हणून म्हाजो पर्सनल हें तुमकां सांगलो हांवें कितें जें आसा तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय कॉन्स्टिट्युशनल वेन जावपाक जाय आनी ते पूण कॉन्स्टिट्युशनल फाल्यां जर वोटींग जाय कमिटीन की मनोजाक परत रिटर्न हाडपाचें तितून तुमचें वोटींग ताका परत हाडपाक आसतलें काय नाका हाडपाक पळय कॉन्स्टिट्युशनाचे तुवें हें आसा पळय तें आमी ऑफिसान वचोवलें हांगा आतां Okay. प्रेस मिडिया विरेश, आनी एक सांग पळय. ते तुमी आनीक बोलतात कितें विरेश घालतात आनी एक सांग जुलियसान एंटी पार्टी एक्टिविटीज केल्ल्यो तुज्या हिसपान पळय लुसियन बा कितें रॉंग केलें जावं तेका- हो पळय बसला जावं तेका काडटा सांग. लुसियन रॉंग केला जाल्यार तो एंटी पार्टी एक्टिविटीज जाला हो पळय बसला पळय जावं तेका काडटा सांग तुका कन्सर्न केल्लो तुका कितें दोगांनी एंटी पार्टी एक्टिविटीज बा कितें केल्या हांव दोगांनी एक सांगता की इंटरनल डेमोक्रेसी अंडर खूब कितें कितें जाता खूब जाणांचेय दुसऱ्यांचेय जाता सगळ्यांचे ते असतात पण हांव तेजेर कितें क्लेरिफिकेशन आसा ते पार्टीच्या हितून वचून क्लेरिफिकेशन दिवपाक जाय तेजेर आनी कितें म्हणून कमेंट अरे तू दी रे तिका नो डाऊट तू तुमच्या त्याने publicly press conference पब्लिकली सांगला न्हू तुमच्या हितून येता पोस्ट घातल्या तुझ्या ऑफिसात तुका सांगलें न्हू तेजी सांगात सोड ना, ते- म्हणून केल्लें तुका ते सांगलें कितें कितें आसा पळय हांवें तेजेरूय वॉट एवर रिप्लायज म्हाज्या सायडची आसा ती हांवें दिल्ली आसा सो अपार्ट फ्रॉम दॅट आनी कितें आसा जाल्यार हांव थंय वचून आमची बसका घेवन तिका ताचे वयल्यान पॉलिटिकल टायमार मेळटलो काय क्लॉक टायमार ताका दोन्ही टायम धरा तुम्ही पॉलिटिकल आसात आनी क्लॉक टायम दोन्ही आसता तशेंच विरेश सगळे ब्लॉक आसा पळय ब्लॉक आसा ते डिझॉल्व केल्या हय. सो इवन तुमचो सांगा न्हू सुद्दां ब्लॉक पळय, डिझॉल्व हय. एक ब्लॉका लागून सगळे जाला ना म्हणटा कितें आसा हांव सद्याक नाचलो गोंयान हांव गोंयच्या भायर आसलो आतां येवन म्हाका ऑफिसान वचून उलोवचें पडटलें कितें जालें कित्याक लागून हें केलां आनी हांव सीईसी मिटिंगेकूय नासलो सो आय कांट टेल हे सीईसीचे जे मेंबर आसले जो ऑफिस बेरर आसले दे कॅन गिव अ प्रॉपर क्लॅरिफिकेशन आनी एक ते सांगलें हितून एकूच कळ्ळें की आतां पर्यंत जें घडलां तेजेर तुजे कडेन कांयच नॉलेज ना तूं कांयच